मोगाच्या आसारे टीव्ही वीक्षकांक जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नावान हांव वंदन करता। हांव पास्टर रोशन डिसोजा अबुधाबी जेजू क्रिस्ताची सेवा करन आसा। हे कार्यक्रम तुम्ही पळोवन आसात देखून हांव सर्वस्परा देवाक आर्गां दिता। म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज हांव तुमच्या लागीं देवाच्या उतरांत हांव थोडी संगती सांगूंक आशेता। म्हज्या जिवितांत साबार रितीचे कश्ट आयले। हांव जेजू थंय आयलो, जेजू थंय हांव संतोश पावतालो, जाल्यारय म्हज्या जिवितांत कश्ट आयले। हांव चिंतालो क्रिस्त थंय जिवनचे वा क्रिस्त सांगता जिवनचे म्हळ्यार कांय कश्टां इल्लाद जिविता म्हळ्यार कश्ट नात केदोळा संतोष म्हूण हांव चिंतालो। बट थोडे म्हयन्या पयलें म्हज्या जिवितांत थोडे कश्ट आयले। त्या कश्टाच्या टायमार हांवें कितें केलें आनी कशें सोम्यान म्हाका त्या कश्टांतल्यान सोडयलें हें हांव तुमच्या मुखार सांगूंक आशेता। देवाच्या उतरांत सांगलां, ನೀತಿವಂತನಿಗೆ ಸಂಭವಿಸುವ ಅನೇಕ ಕಷ್ಟಗಳು ಇದ್ದರೂ एक नीतिवंत मनुष्याक सबार रितीचे कष्ट आयल्यारी येनात म्हणून सांगना, आयल्यारी येताले, बट देव हर एका कश्टांत ताका सोडयता। हालेलुया। पयलें आमच्या काळजांत बरोवस वासूंक जाय, सर्वेस्पोर देव म्हाका हर एका कश्टांत हर एका पिडेंत मुजो देव मुजो स्वामी म्हाका सोडयतलो। And never ever doubt the love of God. आमी देवाच्या मोगा विशयान डाऊट करचे न्ही। देवाचो मोग सागोरांत अशा उदकाच्यांकी ओडतो जावन आसा। अगर आमी मोळपाक पळोवचे जाल्यार मोळप कितले विस्तार आसा, ताच्यांकी चड देवाचो मोग आमच्या वयर आसा। देवाचो मोग आमचे वयर, देवाची कृपा आमचे वयर केदळस उणी जायना। कश्टांत वता आसतना आमकां नाना रितीचे थॉट्स येतात। हांव इतलें मागणें करना आसा, हांव सोम्या सांगाता चल्लो, हांवें सोम्याक पयलो स्थान दिलो, कित्याक म्हाका ह्या रितीन कश्ट आयले। आनी थोडे पुढचे आमचीच लोक आमकां खेणटात, तेन्ना आमकां आणखी दुखता। बट केदळ आमी कश्टांत वचून आसा, आमी आमचें तोंड दांपूंक जाय। आमी पुरपुरचे न्ही, आमी सोम्याक आर्गां दिवंक जाय। सोम्या, हांव कित्याक ह्या कश्टांच्या वाटेन वचून आसा हांव नेना, बट तूं जाणाय देखून हांव तुका आर्गां दिता। तुजी कृपा मुजेर आसा, तुजी दया मुजेर आसा, तुजो हात मुजेर आसा, आनी तूं म्हाका ह्या कश्टांत ह्या दुखेंत तूं सोडयताय म्हणलो एक तीर भरवश्यान आमी सोम्याक पळोवन चलोवंक जाय। देवाचें उतर सांगता, देव आमच्या विशयांत जायते चिंता। He have a lot of plans and thoughts for us. थोडे पुढचे ताज्या प्लॅनाक सरी जावन तो आमच्या जिवितांत थोडे कश्ट एलाव करता। कित्याक कश्ट आयल्या लोकां सांगात हांव बसलां, तांकां हांवें कावन्सील केलां, तांच्या सांगात हांवें प्रेयर केलां, तांकां फेथांत हांवें एनकरेज केलां, आनी साबारांचे कश्ट देवान हळू केल्यात, देवान पयस केल्यात। आनी कश्ट येवन कश्टांत पाशार जावन भायर आयिल्ल्या थोड्या सांगात हांव उलयता आसतना तांचें जिवीत बदललें। ताणें देवाक पयलें स्थान दिल्लें, देवा सांगात तांणी चलचें। हालेलुया, हांवें पळयलां। देखून म्हज्या मोगाच्या वीक्षकांनो, कश्ट येता आसतना तुमी भियेनाकात। कश्ट आयल्यात तुवें आणखी देवा सांगाता, देवा लागीं एक जावन चलच्या खातीर। अगर कश्ट येनातले जाल्यार तुका बायबल वाचूंक टायमच नातलो। कश्ट आयल्यात आज तुका बायबल वाचूंक टायम मेळ्ळा। कश्ट आयल्यात देखून आज हे प्रोग्राम पळोवंक तुका टायम मेळ्ळा। कश्ट नातले जाल्यार तुका संवसारा खातीर पुराय टायम आसता, बट देवा खातीर टायम आसना। देखून मोगाच्यानो, कश्ट आयल्यारी हालेलुया ಕಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡಿಸುವವನು ನನ್ನೊಂದಿಗಿದ್ದಾನೆ। ಕಷ್ಟಂತ ಅವನು सोडवसो देव मुझ्या संगात आसा म्हणल्या एका दरडा भावार्थान तुम्ही चलाजे।
साबार जाण कश्टाच्या टायमार तांकां घात जाल्ल्या टायमार तांकां एक मोसा जाल्ल्या टायम वंचने जाल्ल्या टायमार कालें करचेंच म्हणून तांकां समजना डिप्रेशन ती वेतात आनी थोडी सुसायड करतात. मोगाच्यानो हें सोल्युशन न्ही. केदळ आमकां कश्ट येतात देवाचें उतर सांगता वी मस्ट रेसिस्ट. आमी कश्टां मुखार रावोंक आसा. कशें रावचें? केदळ आमच्या काळजांत भावार्थ आसता. भावार्थ आमकां रावोंक सकत दिता. भावार्थ कसो येता? देवाचें उतर आमी सदांच वाचल्यान, तें कन्फेस केल्ल्यान, तें बरयल्ल्यान, तें आमच्या काळजांत डेपॉझिट केल्ल्यान हालेलुया कश्टांच्या टायमार कश्टाक मुखार रावोंक आमकां हिम्मत हें उतर दिता. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आज बरो दीस तुका आसा. देखून देवाचें उतर तुज्या काळजांत तूं घाल. आज बरो दीस तुका आसा. देव कितें म्हणटा तें तूं आयक. कित्याक गॅरंटी ना फाल्यांचो दीसय बरोच आसतलो. ಕೆಟ್ಟ ಕಾಲವು ಬರುವಾಗ हालेलुया देवाच्या उतरान सांगला एफेसकारां बऱ्या पत्रान सांगला ಕೆಟ್ಟ कालವು एक आसा. ओके तूं चिंताय तुका आसचो ना प्रेज गॉड बट आयल्यार तूं कालें करतलोय. ते फेस करूंक आज तूं तयार जा. देवाच्या उतराक पयलो स्थान दी आनी देव कितें सांगता तें तूं आयक. सबारपटी आमच्या जिवितांत कश्ट येतात आमच्याच पातकां निमती, आमच्या आवय बापायक आमी अविधेय जाल्ल्या निमती. आमी एक बऱ्या स्थानार आसतना दुसऱ्यांक धोको दिला जाल्यार, दुसऱ्यांक मोस केला जाल्यार आमकां कश्ट खंडीत येताले. तेन्ना आमी कितें गरजेचें? आमी आमची पातकां देवा लागीं रडाचें. अगर आमी कोणाकी मोस केला जाल्यार ताका फोन करून बोक्षणे आमी मागोवंक आसा. हालेलुया ಮೋಸದ ಜೀವಿತ ಆಶೀರ್ವಾದದ ಜೀವಿತವಲ್ಲ. ವಂಚನೆಯ ಜೀವಿತ ಆಶೀರ್ವಾದದ ಜೀವಿತವಲ್ಲ. कोणा बरे मोस कर. साबार जाणांची सवय आसा ताजे पयशे काडून आजे पयशे काडून फाल्यां दिता परवां दिता म्हणचे आनी पयशे इसर वचून तांकां जोर करचे. आज हॉस्पिटलांत तुमी पडून आसात, त्या दीस हंकारान तांच्या एगेन्स्ट तुमी उलोवन आसल्यात. आज तुवें ते पाताक रडोवंक आसा. केदळा कुडींत बोड आसता, आमकां आवय बापाय दिसनात, आवय बापायचे एगेन्स्ट आमी उलयता. आज कश्ट येतना कित्याक म्हाका कश्ट आयल्यात म्हूण उलो मारतात. अगर तुमी तुमच्या आवय बापाय दुखेलां जाल्यार, तुमकां कुमोग केल्ल्यांक तुमी दुखेलां जाल्यार, तुमच्या वडिलांक तुमी दुखेलां जाल्यार तुमी पाताक रडोवन जिणी बदलूंक आसा. मोगाच्यानो अरे कश्ट तुवें पाताक केल्ल्या देखून येता म्हूण हांव सांगना. थोड्या पुरचे पाताक केल्या खंडीत ते कश्ट येतात. देखून तुमी पाताक रडोवन जिणी बदलिया आनी जेजू सांगाता तुमी चला. दुसरें कश्ट येता आसतना आमी कितें करचें? 2 Corinthians chapter 12 verse 9 to 10 आमी वाचतना केदळा अपोस्तल पावलाक कश्ट आयले. ताच्या कुडींत एक दूख ताका येवंक धरली. ताणें ती दूख सोम्या मुखार दवरली आनी सोम्यान ताका सांगलें म्हजी कुरपास तुका पुरो, म्हजें बळ तुज्या अस्कतकायेंत तुका परफेक्ट करतलें म्हणून. हांव तें कोंकणी ट्रान्सलेशन वाचूंक आशेतां. 2 Corinthians 12:9 पूण ताणें म्हळें म्हजी कुरपा तुका पुरो, कित्याक मनशाच्या अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. देखून क्रिस्ताची सकत म्हजे थंय वस्ती करच्या खातीर म्हज्या अस्कतकायेची वडवीक हांव कुशेन सांगता. म्हळ्यार पावला कश्ट येता आसतना ताणें ती कश्ट सोम्या मुखार सांगलें. सोम्यान सांगलें की म्हजी कुरपा तुजेर दराळ हांव वता, म्हजी कुरपा हांव तुका दिता. मोगाच्यानो वय कश्ट आयल्यात वय ह्या कश्टाचेर जैत दिवचो देव आमच्या सांगात आसा. त्या देवा मुखार आमी खालते जाता आसतना, त्या देवा मुखार आमी सरपडतना देवाची कुरपा आमचेर येता आनी ताजी सकत आमच्या अस्कतकायेंत दिसून येता. कित्याक मनशाच्या अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. वय आज आमी कश्टांत आसा
बट आमचो भरवसो आसा जे जेजूचेर. जेजू वय म्हाका कश्ट आयल्यात बट तुका एक कश्ट न्ही. म्हाका तूं बोळ दी. म्हज्या खातीर तूं वाट उक्ती कर. हांव तुज्या खातीर जियेतली आनी तुजी महिमा हांव गायताली म्हणून. मोगाचेनो ह्या उतरां मारिपा देव तुमकां आशिर्वाद करूं दी आनी तुमचें जिवीत तुमी सोम्याक समर्पून दिया. सोमी तुमच्या विशयांत व्हडतें चिंतून आसा आनी कश्टांच्या टायमार तुमी भियेनाकात. कालें करचें कितें करचें म्हूण तुमी भियेनाकात. सोम्या मुखार सरपडा. डायरेक्ट देवा सांगाता तुमी उलया. एक इमाजी लागीं, एक पत्रा लागीं, एक फिंत्र लागीं वाती पेटोवन पुलान दवरून उलोवची कांय गरज ना. तें सताचें आराधन न्ही. देव आत्मो जावन आसा. तुवें आत्म्यान देवा सांगाता उलोवंक जाय. तुज्या काळजान जेजू जिवंक जाय. तुज्या काळजान जेजूची उतरां रावोंक जाय. तुज्या काळजांतल्यान तूं देवाक आत्रेगोंक जाय. मोगाच्या विक्षकांनो, आमी पळोवन आसा की आमच्या समस्येचे वयर, आमच्या कश्टांचे वयर कशें आमी जैत ओडचें म्हणून. आमच्या बोळांत आमकां जैत ओरूंक जायना. बट जेजूच्या बोळांत आमी जैत ओरूंक जाता. जेजूच्या नांवान आमकां जैत आसा. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो खाली पातकांत थावन आमकां सोडोवच्या खातीर न्ही, पातकाच्या वयर जैत दिवच्या खातीर. ಪಾಪ ಇಲ್ಲದ ಜೀವಿತ ನಾವು ಜೀವಿಸಬೇಕು. ಪಾಪ ರಹಿತ पातकसनातले एक पवित्र जीवित आमकां दिवच्या खातीर जेजू ख्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. देखून जॉन द बॅप्टिस्ट स्थानीक जो म्हणटा, ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराची पाप काडटली. जेजू क्रिस्तन आमची पातकां काडल्यांत. तूं केन्ना पात येताय त्या पातकांत तुका सुटका मेळटा. खाली पातकां मात्र जेजू काडिना, ताचें नितीवंतपण तो आमकां दिता आनी आमकां जैत दिता. मोस्ट इम्पॉर्टंट, कश्टाच्या टायमार तुज्या काळजांत एक आवाज तूं आयका जाय, जेजून म्हाका जैत दिलां. जेजून म्हाका कश्टांच्या जिविताक, करगोवच्या जिविताक, सॅडनेस आनी डिप्रेशनांत, मोसरांत, झगड्यांत जिवोवच्या जिविताक आपयल्लें न्ही. थलें जिवीत जिवोवच्या खातीर देवान आमकां रचयल्लें न्ही. देवान म्हाका जैताचें जिवीत दिलां. पातकाच्या वयर जैत, मरणाच्या वयर जैत आनी हर एक समस्येचे वयर जैत देवान म्हाका दिला. समस्या येना म्हूण हांव तुमकां सांगना, पिडा येना म्हूण हांव तुमकां सांगना. पिडा आयल्यारी पिडेचेर क्रिस्तान म्हाका जैत दिला म्हणल्यार भरोश्यान तुम्ही त्या पिडेचो फेस करूंक आसा. यू हॅव टू फेस एवरी प्रॉब्लेम. देवा मुखार सरेंडर जावन जेजूक आपलें जिवीत समर्पीत करून जेजूची उतरां आमच्या काळजांत खाणगोवन केदळ आमी पिडेचो फेस करता, पिडा आमकां सोडून पयस जाता. पिडा आशिर्वाद न्ही. पिडा देवा थावन येना. देव पिडा थोड्या पुरचे एलाव करता. देव सर आमच्या थंय पिडा घालता. बट पिडेचेर देवान आमकां हालेलुया पदवी दिल्या. मोगाचेनो, आमी देवाचें उतर पळयलें. केदला पावलाक अशी पिडा आयली, अशी दूख आयली. ताणें आपली पिडा, आपली दूख देवा मुखार दवरली आनी देवान ताका सोबीत जाप दिली. देवान सांगलें, म्हजी कृपा तुका पुरो. कित्याक मनशाच्या आसकतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. देखून क्रिस्ताची सकत म्हजे थंय वस्ती करच्या खातीर म्हज्या आसकतकायेची वडवीक हांव कुशेन गायतां. मोगाचेनो, आज ही कृपा आमकां मेळाचे जाल्यार याकोबाच्या पत्रांत 4 भाग 4 चॅप्टर वर्स नंबर 6 6व्या वळींत अशें सांगलां, बट ही गिव्स मोर ग्रेस. Therefore he says God resists the proud but gives grace to the humble. हांगा सांगलां की देव यथेश्ट रितीन कृपा दिता कोणाक? कोण ताज्या मुखार खालती जातात, ताज्या उतराक पयलो स्थान दितात, तांकां देवाची कृपा मेळटा. हंकाऱ्यांक देव पयस करता आनी खालत्यांक देव आशिर्वादान भरता.
आज तू तुझ्या मोतींत चिंतून असाय तुका पुराय गुत्त आसा, तुका कोणाची गरज ना, तुका मनशाची गरज ना, देवाची गरज ना, जायते पयशे आसात, तू अहंकारी जावन आसाय. देवाचे उतर सांगता तुवें पाताक रडाचे जिणी बदलेचे म्हाका गरज ना, तू अहंकारी जावन आसाय आनी अहंकारींक देव दया दाखयना. देवाचे उतर सांगता तुवें सुकल्यांक बक्षिचे, तांचो तुवें मोग करीचे आनी तूं तयार नाय, तूं अहंकारी जावन आसाय आनी देवाची कृपा तुका मेळना. केदडा देवाच्या उतराक खाल जावन देवा हांव पाताक सांडटा, पातकाक म्हजे थंय अधिकार ना, हांव पातका खातीर जियेना, हांव पातका खातीर जल्मल्लो न्ही, हांव जेजू खातीर जल्मल्लो. ನಾನು ಪಾಪಕ್ಕಾಗಿ ಹುಟ್ಟಿದವನಲ್ಲ, ನಾನು ಪರಿಶುದ್ಧತೆಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುತ್ತೇನೆ, ಆ ಜೇಸು ಖಾतीर जियेता. म्हणल्या एक कलतेपणांत तू जेजूक उपसून दिता आसतना आनी बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या नांवान तू पवित्रस्थान घेता आसतना आनी ताच्या उतरा प्रकार सतन आनी आत्म्यान ताका आराधन करता आसतना ताजी कृपा तुजेर देंवून येता, ताजी दया तुजेर देंवून येता, ताजी सतां तुज्या काळजांत देंवून येतात. जिवा जला जिवा नदी तुज्या घरांत वळटली, पवित्रत्मो तुज्या कुटुंबांत वळटलो. तुवें कलतें जावंक आसा, तूं कलतें जाता आसतना देवाची कृपा तुजेर देंवून येता. कलतें जाल्ल्यान तुका केदळास लॉस ना. कलतें देवा मुखार आनी ताज्या उतरां मुखार आमी जायचे. खंयच्या मनशा मुखार जावच्या की देवाच्या उतरां मुखार आमी कलतें जायचें. देवा मुखार आमी कलतें जाता आसतना आमी मनशा मुखारय कलतें जाता. कलतेंपण जेजूचें एक स्वभाव, इज अ नेचर ऑफ क्रायस्ट. हे नेचर आमच्या थंय येवं दी आनी आमी कृपेंत बरया, देवाच्या सक्तेंत आमी बरया आनी जे कितें समस्या आज आमचे थंय आसात, एक दीस समस्याच्या जाग्यार आमच्या लागीं टेस्टिमनी आसतली. देव तुमकां आशिर्वाद करूं दी. या आमी सांगाता मागणें करया. सर्वेस्परा देवा, तुज्या लोकांक हांव तुज्या मुखार हाडटा. तुज्या आशिर्वादान तुवें आमकां बरलाय, देखून हांव तुका अर्गां दिता. बाबा तुज्या कृपेन तूं आमकां बर. कोण तुजो ताळो आयकून, कोण तुजें उतर आयकून आपणाकच तुज्या मुखार समर्पून दिता, कलतें करता, तांचे वेळ तुजी कृपा येतेच रितीन देंवोवन दी. हर एक समस्येचेर, हर एक पिडेचेर तांकां आज तुजें जैत मेळूं दी म्हूण हांव मागतां. बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान सर विक्षकांक हांव ब्लेस करतां. तुमचे आत्मीक दोळे उक्ते जावं दी. देवाचें सत तुमचे थंय रास करून दी. गॉड ब्लेस यू. थँक यू.